While Goa's households battle smart meter shocks and soaring bills, the government has, as per reports, quietly written off nearly rupees 2 crore in power charges for a Formula 4 race at Mopa. The organizers walk away scot-free, leaving ordinary consumers once again to foot the bill for someone else's spectacle. As per reports, the Goa government has given retrospective approval to write off close to rupees 2 crore spent on diesel generator power supply for the Formula 4 circuit racing event held at Mopa Airport in February, a cost that, under an earlier arrangement, was to be split equally with the organizers. Power Secretary Prasad Loliekar reportedly said a Chief Secretary-led meeting on January 21, 2026 had fixed a 50-50 cost-sharing formula between the Electricity Department and event organizers Racing Promotions Private Limited. But following a request from RPPL, the Chief Minister is reported to have cleared a proposal from the Entertainment Society of Goa, waiving the organizers' share entirely, shifting the full financial load onto the Electricity Department. The event reportedly required a load demand of 2.8 MVA, which the existing 33 kV, 11 kV network could not support, making diesel generators necessary. The generator installation alone was estimated at just under rupees 2 crore as per reports. Goa Congress meanwhile has objected to the reported waiver, with leader Sunil Kautankar accusing the government of burdening ordinary power consumers to benefit private race organizers. He has demanded the decision be withdrawn, the dues recovered from RPPL, all related documents made public, and an independent high-level probe ordered into the matter. एक लोककथा आसा की रॉबिन हूड म्हणून तो पयशेकारांक भ्रश्ट लोकांक लुट्टालो आनी गरीब जनतेक हाडून पयशे दितालो. पण हो गोंयचो प्रमोद सावंत म्हणटा पळय तो रॉबिन नॉट सो गूड जाला. हो गरीब सामान्य मनशांक लुटपाक लागला आनी पयशेकारांक पुंजपती लोकांक व्हरून हे पयशे तांच्या बोल्सांत घालपाक लागला. हें कशें खपोवन घेवपाचें? गोंयचें सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे मुख्यमंत्री चे अंडर जे चल्ला, आमी सदांच सांगून येता की बीजेपीची जी सरकार आसा आनी बीजेपीची जी निती आसता ही पुंजीपती लोकांची निती, ही सामान्य मनशांची, कॉमन मॅनाची, गरीब लोकांची सरकार न्हय. हे पुंजीपती, VIP, पॉवरफूल जे लोक आसता, कॉर्पोरेट आनी क्रोनी तांचे जे आसता तांची सरकार. आज जेन्ना गोंय सरकार सामान्य मनशांचेर, गरीब जनतेचेर लायटीच्या बिलाचो बडीमार केला सारको, म्हळ्यार जे मनशाक 1,000-1,200 रुपया बिल येताले ताका 6,000, 7,000, 8,000 बिल येवपाक लागले. ताजेर ती पेनल्टी म्हणून कितें घाली. गोंयची जनता मागणी करताली की ती पेनल्टी विड्रॉ करची. सरकार कसोच विड्रॉ करपाक तयार नासलो. मागीर आंदोलनां जाली, मोर्चा जाले, ताजे मागीर सरकारान सांगलें की आमी ते होल्डार दवरता, तुमी चॅक करा, ते अजून कॅन्सल करूंक ना. तांचें बीजेपी सरकाराचें मत आसा की जर ते परते 5 म्हयन्यांनी इलेक्शन जे जावपाचें आसा तातूंत जिखले जाल्यार सबन पेनल्टी एरियरां सकट गोंयकारांच्या माथ्यार मारतले. नाजाल्यार ती फारीक करना जाल्यार सोमते लायटीची बिलां मिटर काडपाक येतले. तुमी पळया न्हय आज सरसकट मनशाची इन्कम कितलो आसा. ते मनशांक जेन्ना अशी भडीमार बिलांचो जाला आनी सरकार जेन्ना ती कमी करपाक अपयशी ठरला जाल्यार तेच लोकांचे पयशे घेवन सरकारी तिजोरीन जे येता तातूंतल्यान ही प्रायवेट कंपनी जी फॉर्म्युला 4 रेस ऑर्गनायज केल्ली मोपा फेब्रुवारींत ताचे 2 कोटी रुपया माफ करपाचो घाट हे सरकारान घाला. हाजो आमी विरोध केला आनी सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयलां की इमिजिएटली हें डिसिजन विड्रॉ करचें. हें डिसिजन करपाक कितें फायल मूव जाल्या, नोटिंग्स आसा, मिनिट्स ऑफ द मिटींग आसा, त्यो पब्लीक करच्यो. तश्योच ते प्रायवेट ऑर्गनायझरा कडल्यान ते पयशे 2 कोटी रुपया रिकवर करचे इमिजिएटली. आनी एक हाय लेवल इन्क्वायरी कमिटी हातूंत बसोवची जेणे करून हें जें स्कॅम जाला हाजें प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. एक म्हणल्यार सरकार इव्हेंटाच्या नांवानूय पयशे खाता, एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल्स दिता, कसले टेंडरींग ताका नासता आनी शेकड्यांनी कोटी रुपयाचे इव्हेंट केल्या. दुसरें म्हणल्यार जे कॉमर्शियल इव्हेंट्स आसा हे फॉर्म्युला 4 सारके, ते इव्हेंट्स, कॉमर्शियल इव्हेंट पयशे करपाचो धंदो तो कोणाचो तरी प्रायवेट कंपनीचो. Manish Parab and Bhakti Pai Bargi for Goa 365.